Like, subscribe, and get notified. Dairy farmers from Bardes, Pernem, and Bicholim talukas are frustrated over non-release of their subsidies for the last about 9 months. The inputs costs too have increased, they told Herald TV. As a last-ditch effort will meet Chief Minister Pramod Sawant on 14th January. They are aggrieved that there has been no response from the government even after a meeting with government officials. They have warned that if the CM is unable to solve their issues, they may have to reconsider continuing the dairy business in the future. दूध उत्पादक इकडे येयल्ले आसात. पेडण्यापासून पेडण्या ते डिचोलीपर्यंत हे इतके दूध उत्पादक आमी सगळे एकीकडे येयल्या. कित्याक तर आमी आयज फार्मर आमची सपोर्ट प्रायस मेळूंक ना, ताका लागून सगळे वंचीत जाल्ले आसा. आज 7 महिने जाले जवळ आमकां सपोर्ट प्रायस ना. आमी धंदे आमचे टिकोवचे कशे असो सगळ्यांक प्रश्न पडलेलो आसा. आणि हो आमची ही जी संघटना आसा ही आमची उत्तर गोवा दूध उत्पादक शेतकरी संघ अशी ही आमी फुडें फॉर्म करतले. म्हणजे ही आमी रजिस्टर फाल्यां करतले आणि ह्याच्या अंतर्गत जे आमचे इश्यू आसात, जे फार्मराचे आमचे इश्यू आसा ते आमी त्याच्या अंतर्गत सॉल्व करतले. आता ऑलरेडी आमी डिचोलीचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांच्याकडे उलयल्ले आसा आणि त्यांच्यानी आमकां सांगलां की आमचे जे गोंयचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंची अपॉइंटमेंट घेवन तुमकां 14 तारखेक तुमकां अपॉइंटमेंट घेवन दिता आपूण. तेन्ना तुमचे जे कितें म्हणणें आसा हे तुमी तेंच्या सविस्तर मांड. फाटल्यान आमची प्रेस जाल्ली न्हू तेन्ना आमचो कितें आमकां कांय रिस्पॉन्स येवंक ना ते. आणि आता बघल्यार आमची इन्सेंटीव इल्ले आता 9 महिने जाले. 9वो महिनो चालू आसा आमचो. एप्रील पासून आमची पेंडींग आसा. आमी शेतकऱ्यांनी कितें करपाचें? आमचो उदरनिर्वाह तेतूनच न्हू. आमकां कितें प्रॉफीट लॉस सगळें आमकां तेतूनच हे करचें लागता. आमी कितें करपाचें? की आयज फार्मराक आतां पळय हे दिसांनी इतको फार्मराक त्रास जाल्लो आसा की पेंड सुद्दां वाडलेली आसा, खावड वाडलेली आसा, इतर रॉ मटेरियल सगळें आमचे म्हणजे जितली आमकां कितें लागता ते सगळें वाडलेलें आसा. ताका लागून आज 7 महिने जाले आमकां सपोर्ट प्रायस ना. ताका लागून आमी सगळे कन्फ्यूज जाल्ले आसा की कितें करचें, हो धंदो दवरचो काय बंद करचो असो विशय सगळो जाल्लो आसा. ताका लागून आमी हे सगळे संघटीत जाल्ले आसा आणि फाल्यां 14 तारीख जाल्या उपरांत सगळे मागीर आमी कितें कसो फुडें स्टेप घेवपाचो तो आमी 14 तारीख जाल्या उपरांत मागीर ठरयतले. आम्ही सरकाराकडे आमकां नोकरी दी म्हणून सांगिना. आमचो जो धंदो आहा न्हू तोच आमकां तुमी आमकां तेचेर कितें तरी आमकां इम्प्रूवमेंट करा, कितें तरी आमकां तेचें सहकार्य करा तुम्ही. इतलेच आमचे मागणे आसा आणि आमकां टायम टू टायम आमची इन्सेंटीव आमकां दिवंक जाय सरकार.